Today, we celebrate yoga, an ancient practice from India that helps bringing balance to the body, mind, and soul, said CM Dr. Pramod Sawant on the occasion of International Yoga Day, urging citizens to embrace yoga as a way of life. He emphasized its importance in nurturing inner strength and resilience amid an ever-changing world. की योगा हो पुराय सगळ्यो बाउंड्रीज क्रॉस करून जिओग्राफिकल बाउंड्रीज आसतल्यो आमी पॉलिटिकल बाउंड्रीज आसतल्यो स्पिरिच्युअल बाउंड्रीज आसतल्यो खंयसरूच कसलो जात धर्म भेद न दवरता देशाच्यो बाउंड्रीज भेद न दवरता सगळ्या जाणांनी एक्सेप्ट केला. वन अर्थ फॉर वन हेल्थ अँड वन ह्युमॅनिटी हाज्या खातीर आमी सगळे जाण योगा आज मनयता आसतना पुराय जग आमकां दिसून येता. आमी योगा प्रॅक्टीस ही एका दिसा खातीर आसची न्ही तर योगा प्रॅक्टीस ही सदांच आसची आनी तेकाच लागून म्हाका सांगता आसतना म्हाका गर्व फील जाता एज अ आयुर्वेदीक प्रॅक्टिशनर आनी एज डेली योगा प्रॅक्टिसींग आमी जर योगा डेली प्रॅक्टीस केले जाल्यार आमचो हॅप्पीनेस आनी वेलनेस ह्यो दोनूय आमच्या मदीं सातत्यात दिसूंक शकता आनी तेच फिजिकल फिटनेस आनी मेंटल फिटनेस ही डिपेंड आसा आमच्या डे टू डे ह्या योगा प्रॅक्टिसीचेर. आयुर्वेदांत दिनचर्या आनी ऋतुचर्या हे फॉलो करपाक सांगलां आनी आमी जर दिनचर्या आनी ऋतुचर्या जर फॉलो करपाक लागले जाल्यार आमी सदोदीत फिजिकल फीट आनी मेंटली फीट उरपाक शकतले. दिनचर्या म्हटल्यार कितें? दिनचर्या म्हणजेच तुज्या पुराय दीसभरांतली एक्टिविटी तूं सकाळी उठल्या पासून राती न्हिदा पर्यंत कितें कितें करता हें चड म्हत्वाचें आसा आनी तितूर प्राणायाम आसतलो योगासनां आसतली सूर्य नमस्कार आसतलो ही एक्टिविटीक सगळ्यांत चड म्हत्व दिलां. म्हणजे सगळ्या भुरग्यांक आनी समेस्त गोंयकारांक हांव आव्हान करता की आमी जर दिनचर्या फॉलो केली म्हणजे हाफ एन अवर फॉर द योगा सूर्य नमस्कार प्राणायाम हाज्या खातीर जर आमी दिले जाल्यार आमची फॅमिली ही हॅप्पी फॅमिली जावपाक शकता. म्हणून जे दिनचर्येत म्हणजे आमी म्हणटा की लिमिटेड खावप आनी मॅक्झिमम टायम हो योग आनी बाकीच्या एका डिवोट करप हे जर करपाक शकले जाल्यार ते जावपाक शकता. आमी डे टू डे पळयता इट इज अ नॉन कम्युनिकेबल डिजिजीस म्हणजे जे ब्लड प्रेशर आसतलो डायबिटीज आसतलो किंवा कॅन्सर आसतलो अशे विविध डिजीज हे खूब मोठ्या प्रमाणात वाडपाक लागल्या आनी डायबिटीज आनी ब्लड प्रेशर तर हे आमकां कंटिन्युअसली प्रत्येक घरात कमीत कमी एक पेशंट तरी दिसपाक लागला. ती डायबिटीज आनी ब्लड प्रेशर जर आपल्या कडेन येवचो न्ही अशें प्रत्येकाक जर दिसता आसत जाल्यार तांच्यांनी डेली योगा प्रॅक्टीस करपा खातीर सुरवात करची जेणे करून आमकां असले नॉन कम्युनिकेबल डिसिजीज जावचे न्ही आनी ताच्या खातीर आमी सगळ्या जाणांनी सातत्यात प्रॅक्टीस करप हें गरजेचें आसा. आमी जेन्ना दिनचर्या आनी ऋतुचर्या म्हणटा आयुर्वेदांत दिनचर्येक म्हणजे डे टू डे एक्टिविटीक आनी ऋतू वायज म्हणजे शरद ग्रीष्म वसंत ऋतू आमी सद्या वसंत ऋतूत आसा म्हणजे जसो ऋतू त्या पद्दतीचो डायट हो फॉलो करपाक सांगला आनी त्या सिजनान जर तो डायट आमी फॉलो केलो आसत जाल्यार तेजो खरोखरूच आमच्या शरिरा खातीर आनी मना खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां उपयोग जावपाक शकता. आज हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हे पुराय जवळपास 1 लाख युवकांच्या युथा बरोबर योगा आंध्र प्रदेशात योगा करता आसतना आमकां सगळ्या जाणांक आनी थोड्याच वेळात ते मार्गदर्शनूय करतले. पुराय देशभर मोर दॅन 1 लाख प्लेसीस आज योगा हो भारत देशात करता. आमच्या गोंयांत आमी मोर दॅन 15,000 जाग्यांचेर आमी योगा फॉलो करता. म्हाका खूब बरें दिसता की पुराय आज गोंयभर हे योगमय जाल्ले आसा. म्हणजे व्हड भुरगे आसतले जाणटे आसतले सगळेच जाण हे योग प्रॅक्टीस फाटले 20 दीस कंटिन्युअसली योगा ट्रेनिंग घेताले आनी आज ते इंटरनॅशनल योगा डे मनयता आसतना आमकां दिसता
आमी पतंजली योग समिती आसतली किंवा आमी श्री श्री रविशंकर आसतले, तपोभूमी योगपीठ आसतले, आमी आयुष कॉलेज आसतली, आयुर्वेद कॉलेज आसतली, बॅचलर ऑफ नॅचरोपॅथीक एंड योगीक सायन्स कॉलेज आसतली. हांचे कितलेशेच योग इन्स्ट्रक्टर, योग ट्रेनिंग, ब्रह्मकुमारी आनी बाकी सगळ्यांचे हांच्यांनी फाटले 20 दीस कंटिन्युअसली वेगवेगळे कडेन योग प्रॅक्टिसीस, योग सेशन्स आमच्या गोंयांत घेतल्या आनी खूब जाणांक योगा शिकयला. जितक्यो संस्था ह्यो आमच्या बरोबर पार्टिसिपेट जाल्या त्या सगळ्या योग संस्थेंचे हांव गोंय सरकारच्या वतीन हांव खूब खूब अभिनंदन करता आनी तांच्यांनी अशाच पद्दतीन फॉर वेलनेस हे तांच्या खातीर आमकां कंटिन्युअसली योग शिकोवपा खातीर सदोदीत तत्पर तयार रावचे. आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या आयुष डायरेक्टरेट म्हणजे डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ आयुष आनी सगळे आयुर्वेदाचे आयुष डिपार्टमेंटाचे सगळे डॉक्टर्स हे प्रत्येक PHC आनी CHC हांगासर वेलनेस क्लिनीक चलयता आनी त्या वेलनेस क्लिनिकाच्या मार्फत आमकां ज्या डिजीजाक ज्या पद्दतीचो योग प्रॅक्टीस करपाक जाय ती स्पेसिफिकली योगा ताका शिकयता. हांव समेस्त गोंयकारांक आव्हान करता आयच्या इंटरनॅशनल योगा डेच्या निमित्तान तुमकां जर स्पेसिफीक योगा फॉर द स्पेसिफीक डिजीज आमी जशें म्हणटा की ल्हान भुरग्यां खातीर आसतलो, फिजिकली डिजाबल्ड पर्सना खातीर आसतलो, जाणट्या लोकां खातीर आसतलो किंवा एकाद्याक आमी जशें मेंटल फिटनेसा खातीर आसतलो जाल्यार त्यो योगा प्रॅक्टिसीस आमचे आयुष डॉक्टर तुमकां आनी योगा इन्स्ट्रक्टर हे प्रत्येक PHC आनी CHC हांगासर डेली योग सेशन घेता. तुमी तांच्या कडेन वचून योग कन्सल्टेशन करचें आनी तें योग कन्सल्टेशन तुमी जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता तुमकां सगळ्या जाणांक तेजो खूब बरो फायदो हो स्पेसिफिकली जावपाक शकता.